हांव सगळ्या भाविकांक, सगळ्या ग्रामस्थांक, आख्खे गोंयच्या लोकांक बाबरेश्वर जात्रेच्या निमित्तान शुभेच्छा दिता आनी लोकांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. पेडण्यातील काणकोण मेरेन सगळे गांवचे लोक सारके साखळे, बिचोले, मयांतसून बसून हे गांवचे लोक ह्या जात्रेक वर्साच्या वर्सा येता. फॉरेनर जितके कलंगुटान, बागान, इवन अंजुना जे वार्षिक रावता ते हे जात्राक येताच थिंगासर पांये पडपाक, कित्याक ते म्हणटा हे फेस्टिवल ऑफ बनानाज. इतले घोड थिंगा देवाक लोक हाडून आपले सांगणे करून एक घोड दिता आनी ते घोड सगळे वयर लांबयता.